हॅलो गुड मॉर्निंग वेलकम बॅक टू माय न्यू ब्लॉग. कशें आहा तुमचे बरें न्हू त्या बिलकुली हांव ते कोंब्यान आनी बोकां सोडपा लागून येयलो. हांव दूद पिलें ते भायर सरलें ते येयलें जावं ते बोकड्यांक ते त्या बोकड्यांक सगळें निवड करपा जाय म्हाका आनी कोंब्यांक बी थंयच्यान टायम मेळटा जाल्यार निवड करतलो. ओके ते सोडून सगळें तेका एकूच आनी बेणा आनी अशें आहा ते पॅरटाचे कितें रे थंड निवड करता. आज कोंकड्या सगळ्यांनी गेलीं ते हाय लव बर्ड्स हाय ते आमी कांय सोडीन ते गायली आवडते गंव गायलाय तांकां आनी तांकांय पानां गायलाय ती फिक्स आनी ती पानां खाताय. पावसा लागून सा बरें गरम जाता सारकें. आज सा बरें कडक येता. काल लेट बीन उठलो न्हू. काल चोयलो तुमी ती मार्गां गेलो तें सो लेट उठलो. आज केशे भाशेन ते म्हाका बोकड्यांक निवड करपा जाय. फाटल्यान चोयता सुद्दां मेळटा जाल्यार कुंकड्यां गेलें करपा जाय बट तें बोन खंय घालपा तें चोवपा जाय पयलीं. आज येलानागेर गाडी बीन दिवपाची तो येता म्हणटालो व्हरपा. थंय सगळो पावसा लागून आख्खो चिकल जाला. सायडीन आख्खें उसळला आख्खें गाडयेची. धुयत म्हण सांगला ते कानाक खंय सो तेशी घेवन वयता थंय आपण चिंता तोय कितलें येता चोयता मागीर. आमकांय हावळ जाण गायले बोकडां सुदामा सायडीन जाण गायले तांकां खाताय ते सगळेच येते जग जाणिल्ले. हिमांशू क्या हुआ रे नींद में हिमांशू आनी सुदाम येयले ते आज सगळें निवड कोताय आमी कळना. आज गवंडी काम न्हू रे तें आमगेलें फार्मा काम मरे तें सो आतां तें क्लीन कोताय डबे सुदामा रावता हांव गांवांत येतलो आनी काम करता म्हणून. सुदाम गांवां बसून आसलो न्हू अरे तुजो एकठांय करता तूं. याद भितर सगळें काडा आख्खो कचरो ते सकयल सिमेंट आहा आमगेलें दिसतलें सिमेंट आहा सकयल तेजे वयर तो आतां कोण घालपाचो. आतां ते बोकड्यांक घाताय न्हू तोच कोण घाता सद्या आतां आनी ना कोंड तेका लागून.
सुदामागे फ्रेंड येयले सुदामागे फ्रेंड येत गेल मरे रोखयले तेणे रोखयला बारके पटली सो असं गायला ते कोणीच गायला अक्क हिंगाय निवड केला हिंगाय माझ्या बायलांनी बी निवड करते त्यांचे पसरीचा पान झालं आहे ना ते निवड करते सगळे आता सगळं ॲक्टर्स ते पाय आम्ही किती चालतं आता क्लीन बिन करून झाले आणि ते सगळे बसून आहे ते तसे दामीन सो आता इथे नावपा या ठीक नाही कविता नावपा सगळे जाएंगे ना या मेरे सुदाम या बूम इथे पावले आता इथे सगळे ते कोल्ड्रिंक आणि चण बीन गेलंय हा अशें कोण येयलो आसता काय बायक व्हरपा हातर बीन घायलंय कोणे बायक सकल घेवन तयार आसतले जुदा हा अशें न्ही रे म्हणजे बरें हा अशें जुदा बरें हा लटका के नीचे किया कैसा गिर गया रे तो आज ना होता एक सगळे त्यांचे घरा कडेन जेवण गेले ते आज लिवर गिजट घेवन पुलाव केला रे फिन तूं टेस्ट करून सांगो केशें चलता हय तूं सांग ना तूं सांग ओके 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 चल बरें जेताय आतां ओके सगळे बरें जेन न्हिदलो बरो लेट येयलो न्हू 3 कितें काय जाल्लें येयलें तेन्ना येन जेयलां आनी समजा न्हिदलो आनी आतां उठला तेमकां खावयलें बीन रेफिना कुंकणां सगळें बोकडां बीन भितर गायलीं पावस येयत म्हूण चोय भायल्यान चोय काडूंक जालो सारको बरो सौदो ते थिंगा खंय बट चोय आख्खो काडूंक जालो खंयच्यान पावस पडटा आसतलो आनी नीव आतां नीव वखद गायलें परतून वखद गायलो समतो धांवलो
रावलो ना आनी पांयां आनी हेरीत जालें तेका व्हडलें मागीर इल्लें जाल्यार दाखयता तुमकां आतां धांवलो समतो वखद गेलेलें सो चोयता त्या च्या बीन पिलो उठोन समतो च्या बीन पिला आतां ओके ती बीन सगळीं भितर गेलीं दाखयता मागीर आतां भितर वयता न्हू एक किकलीं करून मागीर सगळीं भितर गेलीं म्हणटकीर मागीर दाखयता तुमकां सो गायज असो आतां येयला तार घेवन येयला आनी जगूल चोय केसो माता ते लायटनींग बरें आतां सारकें पावस येता काय दिसता थिंगा हांव वयर बिस्ता पासय येयल्लो हांव चोयन रावलां जगलां चोय कितको लायटींग जाता तें चोयलें पळयता घर वयता नाजाल्यार भिजतलो मागीर बेतो घाल चोय येयलो गाडी घेवन दाखयलो न्हू तुमकां थिंग मोठी फ्लॅश मारून ना हांवें आतां आनी पावसूय चालू जालो चोय आतां बरो येता पावस चोय जगल केसो माताय ती सो गायज आतां चोय पावस पडटा बारीक बरो जण गेलो पावस भायरान चलना गुळगुळटा बरो मातालो तेका लागून भायरान चलना मागीर नाका म्हणपा लागलें रे बिना वयच न्हू म्हणपा लागलें आतां तें वयता बोकडां चोवपा वयता सकाळ निवड केल्लें न्हू कोंबी बीन गेलें जाल्यार बंद करपा जाय दाखयता तुमकां सकाळ निवड केलो बऱ्या पडन तेगलें आतां थंय थिंगसर ते खंय भोंवता आसतलें चोवपा जाय मागीर गायले तें घोसपा लागून ते पोवता तें मागीर चोयता ओके ते सगळीं पिल्लां खंय बसून डक येयलें नाय डकां हात घेवन येता डक थिंगा काल येयलोलीं बरीं आज येयलीं नाय तीं कोंबी बीन बसून हे तेंक डकां हाडपा वयता दाखयलें डकां चोय आहाय चोय चोय वचून हे तेंक घेवन वयता थंय चलय चलय चोय चोय सगळीं डक भायर हें गेलीं नाय तीं कितें कोता गो यो पोतून धांवलीं चलय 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 खंय गेलो तुमी हां चलय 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 भितो चलय मगो आज वाट कडना की तुमकां चल चल आज खंय गेलो ओल थिंग आज येवपा कळना तेमकां चलय चल गेलीं आतां सगळीं भितर गेलीं थंय बंद करता आतां गड हांव बीन कितें करतलो आतां हांव बीन समजा न्हांवता कळना पावस पडटा आनी कांय करपा येना आतां सो समजा न्हांवता आतां ओके सो आतां गडगड बीन बंद जाला सो भरपूर जगल बीन माताय भायल्यान सारकी गडगड मातशें ना पावस बीन गेलो सो आय होप तुमकां आज ब्लॉग लायक जालो आसतलो ब्लॉग लायक जाल्यार कमेंट कराय शेअर कराय लायक कराय आनी कोणा चॅनलाचेर न्यू आसा जाल्यार सबस्क्रायब कराय सो मेळटा तुमकां दुसरे व्हिडिओचेर टील देन टेक केअर बाय बाय गायज